आमी मडगांवचे जे आतां व्यापारी आसा लायक म्हजे भशेन कितले जाण आसा आमी ह्या धंद्यान भितर आसा ऑलमोस्ट सिन्स 1975 ऑलमोस्ट 50 वर्सां जावन गेली आमी हांगा मडगांव धंदो करता. आनी आतां सांगपाचें म्हणल्यार हो मेन इश्यू असो जाला की हालींच रिसंटली हें स्टार्ट जालां की ज्यो आमच्यो गाडयो आतां आमी डिस्ट्रिब्युशन बिजनसान आसा सो आमच्योय गाडयो आमी रिटेलराक सप्लाय करपाक आमच्यो गाडयो भोंवता प्लस आमकां कंपनी कडल्यानूय जो माल येता कंटेनर येता ऑर जो ट्रकांनी आमकां माल येता कळ्ळें न्ही. आतां हो नवो इश्यू स्टार्ट जाला की सोपो म्हणून हे मनीस भोंवपाक लागल्या म्युन्सिपालिटीचे आनी ते रिसिटी दिता. रिसिटी कशी दिता पळय मडगांव म्युन्सिपल कावन्सील ऑक्युपेशनल फीज म्हणून अश्यो पळय हें दिता पावती दिवपाक लागल्या 200 रुपयाचो. सो हे आमी जेन्ना हांवें रेस केलें बरो तेंप जालो म्युन्सिपालिटीक आमी रेस केलें की बाबा हे पयशे कसले कळ्ळें तुका. तेन्ना हे जे कलेक्ट करपाक जे लोक येता कळ्ळें न्ही ते म्हणजे सामके तांचे कडेन तोंडां लागपाचें ना कळ्ळें न्ही. तांकां रीत ना तांकां कांय ना आनी लिटरली ते हांचे कडेन दादागिरी करता. म्हणजे तूं पयशे दिना जाल्यार तुजो टायर फुट्टलो ड्रायव्हराक सांगता तुजो हारसो फुट्टलो आनी कितें करतलो. सो आमच्यो ज्यो कमर्शियल व्हेकल आमकां माल घेवन येता कंपनीचो माल ते तांचे सगळे भाडें बिडें पेड आसता. सो ते भाडें म्हणजे ऑलरेडी आमी पेड करता आनी ते आमकां डिलिव्हरी दिता कंपनी. ते बाबडे खंयचे तांकां 200 रुपया काडून दितले. म्हाका हांचे लॉजिकूच समजना की जी गाडी येता आतां म्हाका एक माल घेवन गाडी आयलो तो गाडी हांगा लायता तो माल अनलोड करता तो चल्लो तो माल सगळो म्हाका येता न्ही भितर तो गाडयेंतल्यान काय तो माल विकना. हे जे सोपो म्हणटा एज पर माय अंडरस्टँडिंग सोपो म्हणल्यार कितें सोपोचो माल फाल्यां हांवें म्हजी गाडी व्हरून खंय हांगा लायली आनी हांव डिकीन भितर घालून आंबे आनी पपायो विकपाक लागलो आनी म्हजे कडेन ट्रेड लायसन ना तुमी म्हाका सोपो मारा म्हाका ताजेर कांय इश्यू ना. पूण जेन्ना म्हज्यो कमर्शियल गाडयो ज्यो ट्रक म्हाका माल घेवन येता आनी आमी अनलोड करता हाका आनी कसलो सोपो दिवपाचो. तुमकां जाय तुमकां हांव म्हजें ट्रेड लायसन दिता म्हजे कडेन सगळीं लायसनां आसा. तुमकां जाय आमी हावस टॅक्स भरता ट्रेड लायसन भरता सगळें आमच्यो म्हज्यो ज्यो कमर्शियल व्हेकल आहा तांकां परमीट आसा रोड टॅक्स आसा पासिंग आसा सगळें आमी करतात. इतलो गव्हर्मेंटाक आमी रेव्हेन्यू दिता त्या भायर आमी जीएसटी भरता इन्कम टॅक्स भरता इतले वर्सांनी आमी टायम टू टायम सगळें आमी एप्रील म्हयनो म्हणला की तुमचो आमी हावस टॅक्स भरता ट्रेड लायसन्स रिन्यू करता आनी कसले पयशे म्हाका लॉजिकच कळना. म्हणजे खंयची गाडी आमची गुदांव सुद्दां जे सिटी भायर आसा मडगांवां थंय सुद्दां येवन आतां कलेक्ट करपाक लागले म्हाकाच म्हणून न्ही सगळ्यांकूच. आतां अशी परिस्थिती जाल्या दुसरें जेन्ना आमी कंपनीक सांगलें की हें अशें अशें आसा म्हणून कंपनी म्हणटा की हें लागना आनी दुसरें इश्यू असो आसा मजेदार सांगपाचें म्हणल्यार की हें फक्त मडगांवां. चल तुमी लायता एक कायदो कितें करता तुमी ऑल गोवा करा न्ही. खंयची जी म्युन्सिपालिटी आसा पणजी आतां पीएमसी इज द मेन पणजी म्युन्सिपालिटी ताणें बाबा एक हें कितें स्टार्ट केलें आनी ते ऑल गोवा म्हणटा एक कायदो एक आसता न्ही ऑल गोवा मडगांव वेगळो कायदो सावड्डे वेगळो कायदो कुंकळे वेगळो कायदो हें कितें म्हाका लॉजिकूच समजना कळ्ळें न्ही. हो जो तुमी सोपो म्हणून ज्या गाडया कडेन घेता आनी तुमी घेता सुद्दां न्ही जाल्यार हांव म्हणटा तुमी ऑल गोवा घे आनी मडगांवांत म्युन्सिपालिटी अशें कितें खास आसा अशें कितें तुमी आमकां फेसिलिटी दिता कितें आमकां पार्किंग दिता कितें दिता मडगांव म्युन्सिपालिटी.